लेटरान बरोवन विश्वेशाक धाडली पीडीएन रेजोल्यूशन बूक केल्लें आनी फुडें कितें करपाचें सांग बुलडोजर चलोवन ते पदरे मोडपाचे तशेंच म्हणटात ते हांवें मोडपाचें तुम्ही थंय गेले ते तो बुलडोजर ना ना बुलडोजर खंय मोडला तो लिगल काम आनी तो वापरला तो लिगल म्हळ्यार सिद्ध जाला म्हणून कलेक्टरान सांगलां तांकां क्लियर करून आतां चीफ ऑफिसरान ऑर्डर दिवची ते मोडचें म्हणून आनी ते मोडना जाल्यार हांव बुलडोजर चलयता 100% चलयता तांचो सपोर्ट करून नाका म्हाका हांवूच व्हरून बुलडोजर जावन मोडटा गॅरंटेड पूण चीफ ऑफिसरान सांगचें की तें काड आनी तांकां विदीन द पिरियड तेणी काडलें ना जाल्यार हांव मोडटा तातूंत ते सॅटिस्फायड जातले तर अशें ना आनी एक कितें तरी नवें हाडटलें पूण नवें आयल्यार नो प्रॉब्लम डेमोक्रेसी आनी इलेक्शनां आयल्यार पावस पडटा अळमी येयली बेबे भायर सरतले सगळें आसा विजय बाबू काँग्रेसीन तुका लेटर बरयला एलायन्सा लागून ना कसलें लेटर बाकीची पार्टी पळय आसात पूण ते मदीं खंय कोणाक घालना आनी पळोवचें पडटलें मिटींग जाल्ली तेंच्या उपरांत लेटर बी येयलें लेटर कसलें लेटर ना आतां आनी बाकीची पार्टी बरोवपाक स्टार्ट केला आरजीपी खंय पावला तुमकां बी पावला म्हाका लेटर पावूंक ना पूण लेटर आतां आयलां कितें तें तुज्या ऑफिसान तितलें लक्ष ना पूण लेटर पावला म्हणून म्हाका खबर ना हें लेटर भितर बरोवपाचें इफेक्ट हांव गिरीशाच्या घरा गेल्लो म्हणटा हां गिरीशा कडेन आमचें उलोवपाचें बंद बी जावंक ना आमचें कितें अशें केस्तांव बी ना रिलेशन बरें आहा आनी गिरीशान धाडिल्ली वॉट्सएप मेसेज म्हाका पावता ते आमी खंय मदींच सांगना एकूच नंबर प्रॉब्लेम तसो कांय ना इवन ते लेटर ताणें वॉट्सएप करून धाडलें ते म्हाका पावतलें गिरीशा कडेन एकूच नंबर आहा दिसता त्या गिरीशा कडेन सारको नंबर आनी गिरीशानूच सांगिल्लें आहा की दुसऱ्याच नंबरार दुसरेच लेटर मिस कॉल इज द रिजन फॉर मिस कॉल मल्लिकार्जुन दिल्लें आहा सर्टिफिकेट मल्लिकार्जुन खरगे येवपा आसता तुमी वयतले मेळपाक म्हाका कितें करपाचें म्हजी पार्टी आहा हांव प्रेसिडेंट आहा म्हाका तेणें आपोवंक ना हांव ताजो एलाय हांव ताका हाजे पयलीं मेळिल्लो आहा नानी मेळिल्लो आहा तो म्हाका वळखता नांव जाणा आनी हांव खूब मेळिल्लो सो नो इशू अबावट मिटींग करपाचें कांय अशें खंय आमकां कामूच ना सांगलें जाल्यार करूया आमी सगळे विसरून मुखार येतले म्हणटा आतां परती स्टार्ट करतले म्हणटा काँग्रेस सगळे फाटले कितें जालें तें विसरपा रेडी आसा कोणाक कितें म्हणलां तें विसरपा रेडी आसा एलायन्स जावपा जाय बीजेपीक उडोवपा खातीर पब्लीक सेंटिमेंट जे आसा ते रिपीट करून ताजेर पोजिशनींग करप सगळे पॉलिटिकल पार्टीज करतात आप म्हणलं अनायदान आरजी म्हणलं सगळे म्हणटात आप येता ताचो लिडर 5 दीस गोंयांत रावता एलायन्स कितें फुडें पावला तशें उगीच गोंयचे जनरेट उजें न्ही सारकें उलोवया एलायन्स खरें जातलें रिस्पेक्टेबली जातलें आनी जातलें जाल्यार तें जातलें तें जातलें जाल्यार जातलें तें आडावन कोण शकना खरें जाल्यार तें जावंक जाय जातलें आमकां आमच्या पक्षाक दिसता आतांचे प्रक्रियेन आमच्या पक्षाक तुमी चोन दिवचो हेज टेकन अ डिसिजन तेच डिसिजन हांवें रिस्पेक्ट करचें पडटा हांवें सेपरेटली पक्ष म्हणटा सस्पेंड आनी दुसरे सायडीन हांवें तरी उलयलें राजकारण ते बेशिस्त म्हणजे पक्षाचें करतली बट काँग्रेस इज अवर एलाय एज ऑफ टुडे 22 to 27 हांवें सांगलें आमी तेंचे बरोबर एलायन्स पावता आसा ते एलायन्स कंटिन्यू करपाक कितें कितें करपाक जाय तें जेन्ना बसता तेन्ना आमी उलोवंक शकता बसूंक जाय बसपाक जाय आज मेरेन तें सगळें तशें कांय ना आमच्या पक्षान डिसिजन घेतला तेंय कितें कितें करता मे बी people want to discuss from a position of strength. Maybe. I am not saying anything. I am not committing to any talks. I am very clear. I go by what my party says. My party is in the process of trying to take people's issues and strengthen its needs. रायट नाव स्ट्रेंथ म्हणून पळोवपाक गेल्यार सगळ्यांनी स्ट्रेंथ एक ते 3 आसा आप 2 आसा आनी तुमी बाकी एक असेंब्ली ऑलमोस्ट मेळ्ळ्या 3 दिसांनी ती समथींग वतली विकेट पडटली 3 दिसांची ते स्ट्रेंथ कितें तितून ते व्हडले ते 3 दिसांचे गेम कशें रस्त्यार स्ट्रेंथ कितें आहा वेलसांवच्या ट्रॅकार स्ट्रेंथ कितली आहा कितले पक्ष थंय पावतात
वेलसांवचो ट्रॅक सगळ्यांनी उलयल्ले आहा एक्सेंटली कितले ते ट्रॅकार पावतात कितले पक्ष पावतात इट इज वॉट मॅटर्स थंय पावल्या ओके